कोलकाता बलात्कारावेल्यान दोतोरांचो दुसरो दीस रस्त्यार। जीएमसीच्या दोतोरांची पणजी रॅली। खर कायदो दोतोरांचे सेफ्टीक आयएमएचे मुख्यमंत्र्याक निवेदन। जिल्लो हॉस्पिटलांनी निशेध। डम मिनाचे पावणेक सुप्रीम कोर्टाच्या बावट्या उपरांत हालचाली। मुख्यमंत्र्याचे अधिकाऱ्यांबरोबर बसका। लँड रेव्हेन्यू कायद्या सकल दावो नाशिल्ले मीन पावणेक। लाऊड म्युझिकाआड कारवाई जावंक जायना म्हूण सेटिंगा करपाच्या आरोपावेल्यान हणजूण पुलिसेचो ड्युटी मास्टर सस्पेंड। निष्क्रिय पुलिसांक खंय त्या वाठारांत घालतालो ड्युटेक। अहमदाबाद बनारस वतल्या साबरमती एक्सप्रेस रेल्वेचे 22 डबे कानपूर रुळावेल्यान घसरले। रुळाचेर मोठे फातर आदळिल्ल्यान डबे रुळा भायर, गाडयो डायवर्ट। महाराष्ट्राच्या अर्दी तिळाळी कालव्याक खावटे सारको करून गोंय सरकाराक 250 कोटीचे वडप। दोडामार्ग साटेली भेडशे कालवो फुटलो। कालवो 30 वर्सां पोन्नो। कला आणि संस्कृती खात्यान 300 पोस्टांच्यो 120 सुवात्यो रित्यो। अंदू 6 संगीत शिक्षक निवृत्त, 31 शिक्षक जाय। खाते म्हणटा भरती जातली, प्रमोशना जायना। खात्यांत घुसमट। आणि गोंयचे शिमेर कर्नाटकाचे भीमगड अभयारण्यांतल्या लोकांचे स्थलांतरण पुनर्वसणुकीची प्रक्रिया सुरू। 5 गावांची तयारी, बरी पॅकेज, एकूच सुवातेचेर पुनर्वसणुकीची मागणी।